सोम्यामंदी तुझे शौचात पोसून करते उगम समाधानाचे या तुझ्या मंदिरा समला तुका वंदूच्या हरसूच्या सोम्या तळकाराच्या तो मोसो आत्मवाशिता तुझ्या येण्या प्रांता तुझ्या यावं दर्शन माता मोगाक बोलाले तुझे करी जियो पावो कर सोम्या दर्शन लाभय धन्या सोम्या मंदे तुझे सोजात पोसून करते उगम शांत समाधानाचे या तुझ्या मंदिरा समला तुका वंदूच्या हरसूच्या सोम्या तळकाराच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय असो तुमचे सवय असो. क्रिस्तते भोवमोगाच्या भावना आणि बहिणीनो दैवीक आकुलतेच्या मजतेन आमी सर्व हांगासर जमल्या देवा कर्गां दिवच्याक ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर सांगतास आमी सबार विनवण्यो हांगासर हाडून आयल्या सबार गरजो आमी हाडून आयल्या थोड्यांनी त्यो गरजो आतां आमी सड्यो उसारल्यात आनी सबार आमच्या मतीन काळजांत आठोवन आमी हांगासर आयल्या एका बरोवरच्यान जेजू ह्या एवकरिस्तांत आसचो जेजू आमकां स्पंदन करतलो म्हणल्यार त्या बरोवरच्यान आमी हांगासर आयल्या तर परत आमचे सर्व विनवण्यो जेजूच्या पांयां आमी दवरया सर गरजो आमचे खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर आशिल्ल्यो सर गरजो ताच्या पांयां आमी दवरया आनी हे मिसाचें बलिदान फावो तें बरी पेटोवच्या खातीर आमकां आमी तयार करया आमची सर पातकां आमी वळखून घेवया आनी देवा लागचे बक्षण आमी मागया. आमी आदारिल्ल्या सर पातकांची खरी दुखधन सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पतेदरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्य हांव सारून सांगता मनान चिंतून सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पतकां केल्यात ओम जो अपराध ओम जो अपराध ओम जो भोव व्हड अपराध ह्या बसत घेवन सदांच आमकां मरी सगळ्याक देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठपराध सर्वोदेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पतकां बक्षून आमकां ससच्या जिविता फावो. मोगाळ बापा तूं माई पसान फावो करताय तें आत्मीक वखद अदीक आमकां लाभच्याक कतकती कत्रेकांनी हे पवित्र दिसो आमी फळ काडचो म्हूण तुजी खुशी तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड भर आनी उर्बेवंत कर आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान
जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. पावलोन रोमा घराक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भाव भयणीनो, कसलो वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा जाया. आमी न्हिदेंतले उठसो वेळ जालो. आमचे तारण आमी सतमानूक सुरू करतना असलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं आसा. रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेंवसो जालो. देखून आमी कालोखांतल्या कामाक पाटी करया आनी उजवाडाची झुजां खावाच्या नेसया. आमचें साल समकण दिसा उजवाड जियेतल्या जाणाक सा जाल्ले जावन आसूं. पोट दर्पण वा बेबदेपण, कामाचेर वा बसकालपण, झगडी वा मोसर आमकां नाका. सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुमचें झूज कावास कशें नेसा आनी कुडीच्या वडण्याक दादोशी करची चिंता ह्या पुडा सोड सोडा. देवाचे उतार हे. सर्वेस्पोराची घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोसलो. सर्वेस्पोराची घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोसलो. या आमी सर्वेस्पोराची घरी अशें म्हूण लोक म्हणटाना केदो व्हरतो संतोस म्हाका भोगलो. आमी तुजेशी पावल्या जेरुसालेमा, तुज्या दारवाट्यांचेर आसात आमची पावलां. तुज्या दारा भितर उबे आसात आमचे पांय. सर्वेस्पोराची घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोसलो. मजबूतानी आखण बांदावळी उबान बांदला आमचें जेरुसालेम. थंयसर सोडून येतात कुळयो वय सर्वेस्पोराच्यो कुळयो त्यो. सर्वेस्पोराची घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोसलो. सर्वेस्पोराची घरी वसूया म्हणटाना हांव संतोसलो. सर्वेस्पोराची जय Alleluia. सर्वेस्पोराची जय Alleluia. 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 सर्वेस्पोराची जय Alleluia. तुजी काकूळ तामकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी दयेन आमची सडवण कर. सर्वेस्पोराची जय Alleluia. सर्वेस्पोराची जय Alleluia. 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 सर्वेस्पोराची जय Alleluia. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमच्याय सोबे आसो. मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोमिया. जेजू आपल्या शिष्यांक अशें सांगा लागलो. जशें नोयेच्या काळार घडलें तशेंच मनशापूत येतलो त्या काळारय घडतलें. जशें पुर्तुगालाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवांत रिगलो तो दीस पर्यंत लोक खातलो आनी पियेतलो, लग्न जातलो आनी लग्न कर्ण घेतलो.
आनी बुर्तकल येवन ते सक्कड वळोवन वसासर तांकां कळीस जावंक ना. तशेंच मनशा पूत येतलो त्या वेळारी घडतलें. तेदवां शेतांत आसलेल्या दोग दादल्या मदल्या एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडतले. दांत्यार दोळोवंक बसलेल्या दोगी स्त्रियां मदले एकलेक व्हरतले आनी एकलेक सोडतले. देखून तुमी जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो तें तुमी नेनांत उगडास दवरा. सोरू आमच्याच वेळार वेतलो म्हणून गरजो धनी जन आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो आनी आपल्या घर पडणो नागोवंक तो सोडतो ना. देखून तुमी आयते रावा, कित्याक तुमी चिंतिनातिल्ले घडये मनशा पूत येतलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्त. ಕ್ರಿಸ್ತತೆ ಬಹುಮೊಗಚ್ಚ ಭಾವನಾನಿ ಬೈನಿನೋ 1986 इस्वेच्या फेब्रुवारी 6 तारीख आमकां मंगळूर घरांक एक व्हरतो दीस जावन आसलो. कित्याक म्हळ्यार ते दाळसो पाप साहेब जुआंव पावल दुसरो मंगळूराक भेट करूंक आयिल्लो. हांव ते ल्हान भुरगो आसीस घरांत आसलो, णवेंत आसलो. सक्कडे गेले, हांवें गेलो. सबार लोक सक्त्यांच्या तोंडांत हांव एकच उद्गार, पोपेर बरपेर म्हणून. म्हळ्यार पाप साहेब येता. क्रिस्तांचो मात न्ही, हिंदुवांचो मापल्याचो लोक थंयसर बजपे कुडगी जाल्लो. सबार जण बेगीनच गेल्ले, सकाळींच पांत्यार थंय पावल्ले. कित्याक म्हळ्यार ह्या पाप साहेबा पयले पट येवचो तो, ताका दोळ्यान देखाय जाय, लागशिल्ल्यान पळय जाय म्हणल्यार त्या इराद्यान थंयसर पावल्लो. आमी पावल्ल्यान, पूण आमी ल्हान ल्हान भुरगे खंय चिंत्ता. खंय गिड्यांत पळयलें पाप साहेब जळखलो जाल्यार लग्गे वचोंक जावंक ना. पूण तो एक दीस ती घडी लागशिल्ल्यान पळयली, ती घडी म्हज्या मोतींत काळजांत आजुनूय आसा. कित्या खातीर व्हरतो मनीस आयिल्लो आनी त्याच्या येण्याक आमी सबार रितीची तयार आमी केल्ली. म्हजे बरी सबारांनी तयारी केल्ली आनी थंयसर राखून रावल्लो. मोगाच्यानो केन्ना आमचो मोगाचो मनीस येता, आमी कितेंय करूंक शकता, कसलोय त्याग करूंक शकता. कित्या खातीर तो मोगाचो मनीस. आनी एक पटी ताका बेळचे ते बाग आमकां मेळटा गी नांगी म्हणल्यार त्या इराद्यान खंडीत जावन बरें करून तयार आमी करता. मोगाच्यानो आनीत 1 या 2 दिसां उपरांत आयताराचे सगळी पोबी सभा आमकां एकल्या मनशाच्या येण्याक तयार करूंक आपोवनच आसा. काकुळतीचें वरस संपलें, पूण काकुळतीची करण्यो करूंक पापसाहेबान परत उलो दिला. ते आतां ते आद्वेंताचो काळ आरंभ जाता आनी तो जावन आसा कुरपेचो काळ, काकुळतीचो काळ. देवाची काकुळत आमचे थंय आमच्या मदें येवचो तो काळ. जेजूचें येणें म्हणटा आसतना सगळे संवसारांत एक क्रांती उब जाली. आमी चिंतले बरें न्हय, मनशान चिंतले बरें जावंक ना. तो जेजू व्हडल्या रावळेरान जल्मोंक ना, बगार गर्दनाच्या गोट्यांत तो जल्मालो. मोगाच्यानो हो आद्वेंत काळ जावन आसा. आमी येस जेजूच्या येण्याक तयारी करची. आमी सर्वां समजल्या जेजू येदोळूस आयला. जेजूचें येणें, क्रिस्ताचें येणें 3 फावटी जाता. 2016 वर्सा आदीं ताचें येणें मनशा रुपार तें जाल्लें आनी दुसरें येणें हो संवसार आखेर जाताना येता.
आमकां कोणाय गोत्तू ना संवसार केदाळ आखेर जाता गे म्हणून, पूण आमकां गोत्त आसा म्हजो संवसार केदारां आखेर जाता गे म्हणून. तेन्ना जेजू आमकां भेटता. तें दुसरें येणें. तिसरें येणें जावन आसा जेजूचें हर एका घडये, हर एका घडये, हर एका घडितांत, हर एका कार्यांत, हर एका उतरांत आमी जेजूक आमचें तें घेवचें. तें जावन आसा जेजूचें येणें. जर तर हें जावन आसा पयल्या येण्याच्या आनी दुसऱ्या येण्याच्या मदें हें जेजूचें येणें आमच्या जिवितांत, तर मोगाच्यानो कितें आमी करूंक जाय? पयल्या वचपांत आमी आयकलें, रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी आयकलें, सांव पावलान सांगचें तें, काळोखांतल्या कामांक फाट करया आनी उजवाडाची झुजां कावाच्या नेस्या. कशें तें काळोखांतल्या कामांक फाट करचें म्हळ्यार कितें? आमचें जिवीत काळोखांत भरलेलें. आमचें जिवीत म्हणटा आसतना मनशा सैब आसा तें. मनशा सैबान सबार रितीची काळोखांतलीं कामां आमी करतात तसा ती जावन आसा जावं पुरो. सांव पावलो परत सांगता, झगडें, हागे, मोसोर, न्याय, अन्याय ही पुरां जावन आसात काळोखांतलीं कामां. आनी कितें सांगता? उजवाडाची झुजां कावाच्या नेस्यां. कसली ती उजवाडाची कावाचां? एकामेका मोगान जियोवचें, एकामेकाच्या कुमकेक पावचें, एकामेकाच्या गरजेक पावचें. आनी ती जावन आसा आमची झुजां नवी कावाचां. जर तर ही आमी करूंक शकता, खंडीत जावन जेजूचें येणें आमचें तें खंडीत जावन येता. पूण जेजू केदाळा परत येता. आमची एक सकड तयाराई जेजू येता. जेजूच्या जल्माकच तयाराई. पूण 2016 वर्सां आदीं देवान आपल्या सोडवणेचें काम करूंक ताणें नेमयारलो दीस. देवाक काळ ना. देवाक सकड वर्सां एकच. आमकां काळ आसा. आमचें तयारी केन्ना जाता गी तेन्ना आमचो काळ आराम जाता. जर तर जेजूचें येणें म्हजें तें येवंक ना, हांव जिवनूंत आसा. भुरग्यापणार जावं पुरो, या युवकपणार जावं पुरो, या प्राय उतरल्या जावं पुरो. पूण थोड्यांक भुरग्यापणारच जेजूचें येणें ताच्या जिवितांत येवंक पुरो. थोड्यांक युवकपणार, थोड्यांक प्राय भरतना. पूण हर एका मेटान आमकां जेजूचें येणें येवंक जाय. हर एका घडितांत आमी जेजूचें मुखामळ आमी देखूंक जाय. हर एका व्यक्ती थंय जेजूक आमी देखूंक जाय. तेन्ना खंडीत जावन हें एक जेजूचें येण्याक अर्थ आसा. तर पवित्र पुस्तक सांगता, शुभ वार्तेन सांगता, 3 संगती आमी करूंक जाय आनी जेजूच्या येण्याक आमी तयार करूंक जाय. कसली ती? बी वॉचफूल, बी एक्टीव, बी जॉयफूल. बी वॉचफूल म्हळ्यार जागे रावा. कशें जागे रावचें? न्हिदना आसतना रावचें गे ना, न्हिदोंक जाय. पूण जागे रावा. सगळ्या संवसाराक कितें घडटा म्हणून एक घडीभर चिंतून पळयात. सबार गुणां आमकां दितात तसा संवसाराच्या अंत्यविश्यांत. कित्याक झुजांची मोडां आतां आमकां दिसून येतात. एकामेकाचें झगडें आमकां दिसून येता. आमच्या शेजारा मदें, कुटुंबांतच झगडें, वाद विवाद, भेदभाव. ते मात्र न्ही, आमच्या शेजारा एकामेकाक तोंड पळोवंक जायना. ताच्या मुखार गेल्यार राष्ट्र मदें झगडें, झुजांची मोडां आसात. त्या देखून जागेत रावा. ह्या घडिता मुखांत्र जेजू आमकां कितें शिकोवंक आसा. आमचें येणें ह्या जेजूचें येण्या मुखांत्र आमचें येणें अंत जावचें आसा. त्या देखून जागे रावंक जाय. आनी कितें करूंक जाय जागे रावन? बी एक्टीव. बऱ्या करण्यांची करण्या आनी क्रियाळ जाया.
म्हळ्यार बऱ्या करण्यांनी आमी करूंक आमचें जिवीत आमी मांडून हाडूंक जाय. कोणायकी मोसोर हागे दवरणो कितेंच आमकां मेळना. जर तर आमी मोगान आमी एकामेका जियेता तेन्ना मात्र खंडीत जावन आमी आनीकी चड आनी क्रियाळ जाता. सगळ्यांचें स्पंदन आमकां लाभता. जर तर हांव मोसोर करता, दुसऱ्यांचो मोसोर आमी करता, कोणाचें स्पंदन म्हाका लाभना. त्या देखून बी एक्टीव, बऱ्या करण्यांनी क्रियाळ जाया. आनी तिसरें जावन आसा बी जॉयफूल, संतोशान जियेया. क्रिस्तांवचो बैलो गुर्त जावन असो संतोश. खंय लाभता आमचो संतोश? आमच्या मुखार म्हळ्यार संतोश ना. वय कश्ट आसात, नश्ट जाल्यात. ह्या दिसांनी आनी कितें मस्त नश्ट जाला, पूण तो नश्ट कश्ट जावचो तो तात्काळ मात्र. जर तर आमच्या मुखार म्हळ्यार आमकां संतोश दिसना तर क्रिस्तांवपण क्रिस्ती जीवन हांव जियेना. आमच्या भायल्यान हांव क्रिस्ताचो खरो पाटलावदार म्हणून आमी आमच्या करण्या मुखांत्र उतरां मुखांत्र आमी दिसूंक जाय. त्या देखून आमी केन्नाय संतोश परीस जावंक जाय. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हो आदवेन काळ आराम करता आसतना ह्या आमच्या मोतीक आमी धरया, जागृत रावया आमी. आनी आमची तयारी भायली आडंबर जायना जावं. आत्मीकपण आंतरीक बदलावण आमचें तें जावं दी. जर तर आमचें आंतरीक बदलावण जायना तर आमचे भायल्या आडंबर मस्त जाता आनी आमी फटोवन पडटा. त्या देखून आमचें आंतरीक जेजूचें येणें पयल्या फावटी जालां, दुसऱ्या फावटी केदाळा म्हणून ना, पूण तिसरें येणें खंडीत जावन आमकां हर एकल्यांक तें लाभचें आसा. ह्या युकारिस्तांचो जेजू हर एक फावटी तो आमचे थंय येता. तो आमचे थंय येता, आमचे कडेन उलयता. सबार फावटी कितें जाता, जेजूक आमी उलोवंक ताका एक अवकाश करून दिना. आमी चड उलयता ना, थोडे फुडें आमी मौन रावंक जाय. जेजूक आमचे थंय उलोवंक सोडूंक जाय. आमच्या कुटुंबा सांगता एक मागण्याच्या वेळार एक मौनपणी थोड्यो वेळ करसून जेजूक आमचे थंय उलोवंक सोडूंक जाय. कितें कितें सांगूंक आसता आमकां हर एकल्यांक. त्या देखून आमचे काळीज आमी उक्ते दवरया, दोळे आमी उक्ते दवरया, खाण आमी उक्ते दवरया. आनी ह्या जेजूच्या येण्याक कितें त्यो कुणा तो दाखयता गी त्यो पळोवन जेजूच्या मोगान आमी पडया. आनी त्या मोगांत हर एकल्यांक आमी हर एकल्याच्या गरजेक आमी पावया. आमेन. Vens dileri sodeni Giunayla Tardi pani Nikali mormoni Jesu amcha somnya sagi Zamlao tujhe स्वीकार कर मोगल बाप्पा आमकां सर्पितांव तुका उण्या महिना सोवे की तूं आमकां कर आमचें जिवीत मोगान तुज्या स्वीकार कर मोगल बाप्पा आमकां सर्पितांव तुका उण्या महिना सोवे की तूं आमकां कर आमचें जिवीत मोगान तुज्या
चिंचित आसा वेसु देणे जाऊन आसा तुझे आशे तुझे कुशे काल संपला कोण आसा समर्पिता वैच्या दिसा जीवन हेत पावंत कृपा तुझी ओतून आमचे स्वीकार कर मोगाळ बापा आमकां सर्पितांव तुमकां पुण्या बायला सोबे गे तूं आमकां बर आमची जिवीत मोगान तुज्या स्वीकार कर मोगाळ बापा आमकां सर्पितांव तुमकां पुण्या बायला सोबे गे तूं आमकां बर आमची जिवीत मोगान तुज्या म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पद दरा देव बाप्पा म्हणटात असलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतलें आमच्या नित्यापूर्ण देवा आमच्या प्रितीच्या बाप्पा तुज्या मना भेटोवंक फरमायल्याय ती पवित्र देणी मोवाळ्यान मानून घे तांचे वरवीं आमी तुज्या दाळ गोगळसाक मनशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी सर्वेश्वर तुमचे सवय आसो आमची काळसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवा धीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व द्वेदार आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातके मनशांची दया करून ताणें आमकां मरेतावन जल्म घेतलो कुडसाचें मरण सोसून सस्नाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुना जिवन जावन सस्नाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदार बारा संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Povi, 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 dălbaran să servești pordon Sargani să sarbar la tuja vaibhava O sargi dukacha O sargi dukacha O sargi dukacha बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धडोवन ही देणी पवित्र कर्म आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून ससूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो
तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सुसांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना कांस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सुसांग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षान मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासा करात. Bavarta so good purgatuya. Jesus, Melo Jesu jivan dala, Jesu novyan yetalo. Jesu melo Jesu jivan dala, Jesu novyan yetalo. बापा जेजूच्या मरणाचा आनी पुन्हा जिवंतपणाचा आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत असो उंडो आनी सर्वांची काळ तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम समेजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले पळय सभेचो उदास कर. फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापाक, लुईस पावल आमच्या गुवळी बापाक, सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तुका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मोरये देवाचे माये संगती, भगेवन जुजे तिचो पती, भगेवन धर्मदुतांक, रक्त साक्षांक, भगेवन फ्रांसीस आसीस, सांत क्लारा, सांत पाद्रे पियो, सांत आंतोनी आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या वक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक भोवना सरपद मेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. क्रिस्ताचे येणे आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत आनी आमच्या जिवितांत आनी आमच्या कुटुंबांत सदांच जावच्या खातीर आतां आमी मागया आनी जेजून शिकयलें तें प्रार्थना सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सर्ग आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या शिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण सरस्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकातांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धमदुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटां सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सभा आसो.
माया मोग असो एकवट असो आनी बगसोन असो गुर्स जावन एकामेकाक शांती दिया शांती तुमकां. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती आमच्या खातीर गर्दनाच्या गोट्यान सलमोन कुर्सार मरोन आमकां सर्वांक सडवण हाडली ती इस जेजू क्रिस्त वस्तू जावन आसा जेजू क्रिस्त आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या कुटुंबांत रास करूंक येवची ती ह्या जेवणाका पयल्यांत आमी सर्व सुभागी. So
सोमिया मोनाव स्वाडायता उतराधिकासरी मोनाव स्वाडाय गोपाल तुझ्या वाग तरे सोमिया आय बुजुताळो दिसतांकाय तूं म्हाका दैवीक आदार तुजो तरे सोमिया आय बुजुताळो दिसतांकाय तूं म्हाका दैवीक आदार तुजो प्रार्थुया. सर्पददारा देव आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्याय. तुजे मोगाचे वेंगींतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली वेगळी करूंक केदीस आमकां विरमूं नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सवे असो. सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा. पुण्याचेर आशिर्वाद. सर्वेस्परा देवा, अर्घ आनी होगळाप तुका हो दीस आमकां फावो केल्ल्या खातीर. एका कुटुंबा भशेन तुवें आमकां एकठांय केल्याय आनी ह्या येवकारिस्तांत भाग घेवचे भाग आमकां फावो केलाय. ह्या वेळा तुज्या पुताच्या कुडी आनी रक्ता मुखांतर उंड्या आनी मासा उपरांत आमकां आत्मीक बळ तुवें दिलाय. ह्या आमच्या मुखार आसच्या ह्या उंड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे आमच्या कुडीक बळ आनी घटाय दिवन दी आनी तुजें महिमा गावंक सदांच ते आदार जावं दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.